दुस्मानांचो मोग करा म्हणलीं उतरां सांव पावलान कोरिंत घरांक बरोवन सांगलेल्या त्या भुमितावन केल्ल्या मनशाचें सारकें आसच्याक असाध्य म्हणून दिसतीत. पूण अशें करूंक सर्गींतावन आयलेल्याचें सारकें आसलेल्याक मात्र साध्य जायत. जेजून कितें केलें आनी जेजू कितें करतलो ताची एक झळक सुवार्ता आमकां दिता आनी तेच परी आमी जियोवंक आनी करूंक उलो दिता. दुस्मानाचो मोग करून, द्वेशितल्यांक बरें करून, शिरापतल्यांक आशिर्वाद दिवन, निंदा करतल्यां खातीर मागून, आपलो पोलो मारूंक सयत दिवन, फळापेक्षा नासतना संपूर्णपणी दिवन, संपूर्ण तरान बगसून जेजून सर्गी बापाच्या पुतान अनुपकाऱ्यांतय सयत दयाळ आसच्या आपल्या बापाक उगडापो केलो. देखून आयची सुवार्ता सर्व बरेपणाचें वा क्रिस्तांवपणाचें वा वयर तावन आयलेल्या क्रिस्ताचें सारकें आसलेल्यांचें जिविता माप सोंपेपणी विवरून सोडता. आमी परमोन्नत देवाची भुरगीं म्हणून दाखोवचें माप तें, जेजूच्या पाटलावदाराचें माप तें, ताका कान दितल्यांक मात्र समजोवचें माप तें. तें माप जेजूनच संपूर्णपणी आपल्या संवसारी जिणयेंत जियेल्लें माप तें, उदारपणाचें माप तें आनी देवान आमचे थंय उदार जावच्याक वाट तें. हेरां तावन बरेपण अपेक्षुच्याकी हेरांच्या बरेपणाची अपेक्षा फळादीक करचें माप तें. आनी एके रितीन पळयल्यार देवाचें सारकें आमचे थंय आसा म्हूण दाखोवची रीत सुवार्तेंत जेजून स्पश्ट केली. ही सुवार्तेची अध्यात्मिकताय आमच्या पवित्र स्नानांतच रोमल्या. पवित्र स्नानांत क्रिस्ताकच न्हेसलेल्या आनी देवाचीं भुरगीं जाल्ल्या आमकां ही आध्यात्मिकताय सारकी जुळता. शुभ.